म्हज्या मोगाच्या न्हू 3 हप्त्यां पयले शुक्राराच्या मागण्याक आयिल्ली एक बहीण म्हजे सशेन म्हणाली, फादर म्हाका आज थंय पेस्ताक वचोंक आशिल्लें, फादर म्हाका थंय सैऱ्यांकर वचोंक आशिल्लें, जायत्यांनी म्हाका वत्ताय केल्ली, म्हाका ओडून व्हरूंक पळयल्लें आनी हांव बासार येताना एकल्यान म्हणलें तूं येना गे थंय. हांवें सांगलें हांव येना. तर तूं खंय येताय? हांव शुक्राराच्या मागण्याक विनवणेच्या मागण्याक येता ट्रिनिटी घराक. तर तुका पेस्त ना गे? देवाक वळखल्या उपरांत देवाक जाणा जाल्या उपरांत म्हाका पेस्त ना म्हणाली काय ती बहीण. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुखल्या दिसांनी तुम्ही बिगजेचेर आयकतल्यात भाव भयणीन, देवाचे उतार गुंडायेन तुमकां आयकोंक मेळटले. आणि आज तेंच देवाचे उतार आमकां आमी कशें तयार करूंक आसा, आमकां आमी कशें समर्पण दिवंक आसा, आमकां आमी कशें नितळ करूंक आसा, आमकां आमी कशें पवित्र दवरूंक आसा. आनी त्या वरवीं हांव आसा म्हणलो देव तुजे सवय सदां काल कशें जियेता म्हणलें सत हांव तुमकां दाखोवन दितां. आज काल आमी पळयता जावं दी सोनवाराच्या रितीरेक, या शुक्राराच्या मागण्याक, या आनीकय रितीर जाल्यार मागण्या जाल्यार रितीरेक येवसो, या मागण्याक येवसो जनसंख्या म्हणयत उणो जाला. कित्याक? ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन सुरू जाता ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर आनी पास्कां फेस्त सुरू जाता पर्यंत. कित्याक? येव पडला न्ही, कुलकुल येता न्ही पळय मग, उक्त्या मैदानार बसून कुलकुला न्ही, कुलकुलो रे कुलकुलो बारी कुलकुलो म्हणून न्ही देखून येवंक जायना न्ही. कित्याक? कित्याक? हप्तो कितें आसा? फेस्तां, काजारां, पोरतापणां, गुरवार एक धाडूंक, पाळण्यांत दवरूंक, वॉलाक वचोंक आनी खंय फेस्तां मारूंक वय मू. तशें म्हणटा काल एकली बहीण आयली म्हजे सरशी. काल विनवणेच्या मागण्याक येताना वेळ जाला आनी आयल्यार निमाणे ती उबे रावन मागोवंक लागली. सोम्या म्हाका अवघड्यांतले राखलें तुवें, नातर आयच्या दिसा हांगासर हांव येवंक फावो जाती ना, देखून तुवें म्हाका राखलें म्हणून तिणें मागलें. मागणें जाल्ल्या उपरांत ती इल्लो वेळ रावली. हांवें तिका विचारलें कितें जालें तुका, खंयच्या अवघडांत देवान तुका राखलें? न्ही फादर पोर तुमकां कळीत आसा ह्या हप्त्यात आमच्या पिरगेचें फेस्त, देखून हांव आमसोरान रांदून आसली फादर, सोयरी येतात म्हणून तांकां जेवण तयार करनासली फादर, उणून म्हज्या आंगार पडटालें फादर, देवान म्हाका राखलें फादर म्हणाली. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां दडा बडा करून मारता बरी कुजनात आमसोरान रांदतना आपशेन पडटा, ऊन पडना, ऊनय पडटा आनी सळसळें पडटा पडाजे आनी पडटलें बी नाकात. पेस्तां आज कित्याक आमी पेस्तां, कित्याक आमी मजा, कित्याक आमी दाबाजो आनी संभ्रम आचरता? कित्याक आमी सत नेना? आमी सत नेना. आज या क्रिस्तियानाच्या काळार भाव भयणीनो, क्रिस्त आमचे थंय ये जय तर, क्रिस्तान तुजे थंय आमचे थंय हरेकल्या थंय बिडार करी जय तर आमी कितें करूंक आसा? आदल्या हप्त्यान जसो आमी गोंया वचून आयल्या आनी हे पटी गोंया रितीरेकी जायतो लोक येवंक नातलो. आमी विचारलें कितें बाबा सडन तुमकां खबर ना गे फादर, येवच्या म्हयन्यान क्रिसमस न्ही फादर, तुमकां काम सुरू जालें फादर, पेंटर्स आयल्यात फादर, घर नितळ करूंक कामागार आयल्यात फादर, आनी दोरो आनी कितें म्हणटात ते पागोर नितळ करूंक कामाचे आसात फादर. घरा कामाचे आसतना येवंक जाता की फादर? आदल्या म्हयन्यान ते सुरू जालां, थंय सुरू जाल्या तयाराय. कसली नातालां बेस्ताची आनी कसली क्रिसमसाची. कित्याक
कित्याक तयार आहे? डिसेंबरच्या 25 तारखेर तुमगेर कोण येता? डिसेंबरच्या 25 तारखेर तुमगेर कोण येता? तुमगेर कोण जल्माता? बाबू जल्माता वय मू. कोण बाबू? जेजू बाबू वय मू. वय की न्ही? डिसेंबरच्या 25 तारखेर तुमगेर हर एकल्याच्या घरांनी कुटुंबांनी कोण जल्माता? बाळक जेजू जल्माता वय मू. डिसेंबरच्या 25 तारखेर मात्र हेरां दिसांनी तुमचो माव सैतान जल्माता. भावा बहिणीनो, आज हे 7 जाणां जाया आनी हे 7 म्हाका कळी जाल्ल्या घडयेतान फाटल्या 18 वर्सांनी म्हाका व्हडलें फेस्तना म्हाका दाबाचो संभ्रम आचरण ना. खंयच्या फेस्ताक आपयल्यार हांव येना, भियेनाकात. तशें फेस्ताक आपयल्यार वो येना म्हणून आदल्या हप्त्यान तेका पिरगोच्या फेस्ताक एकली फादर तुमी कशें आपयल्यार येना न्ही, देखून पयलें ते हप्त्या पयलें मांस आनी सण्णां हाडून आयल्या ती. हांवें सांगलें जाल्यार हाडलां तें वांटून खाया. कोण आयल्यान ताका सगळ्यांक दिया. फेस्ताच्या दिसा राखा नाकात म्हळें हांवें. केदाळा मेळटा, केदाळा देव दिता, वांटून घेया, खाया. तें आमचें फेस्त. देखून भावा भयणीनो, आज हांव आसा म्हणलो तो खरो देव, नीज देव, एकच देव, तुजो आनी म्हजो आमचो रचणार, पोसणार, जीवदातार, सांबाळणार, सोडवणदार, बुजोवणदार, काकुलदार, पदवेदार देव खंयसर जियोंक आशेता, कोणा थंय जियोंक आशेता, कशें तो जियोंक आशेता म्हणलें हांव तुमकां दाखोवन दिता. जनाजा देवाक तुज्या म्हणली म्हजी शिकोवन तुमी आयकल्या. ह्या तुमी DVD VCD वरना पळयल्या आनी ती शिकोवन सगळ्या संवसारान म्हणल्या बरी विस्तारल्या. गोंयांत थोड्यांनी एक DVD वरन जायत्या जाणांक कॉपी करून दिल्या. मुंबय तशेंच ती एक जनाजा देवाक तुज्या म्हणली एक DVD VCD तुमी आयकल्या, तुमची आत्मीक बुन्याद घट्ट जाता. आला ना, कोणी आलोवचें बरी ना. आनी त्या शिकोवण्या वेळार तुमकां एक ल्हानशें काणी सांगिल्ली जॉनी आनी टोनी विशयांत. जॉनी आनी टोनी बरे इश्ट, मोगाळ इश्ट. एक दीस सांजेर काळोखार जॉनी म्हणलो रस्त्या देगेर लायटा खांब्याच्या पोंदा कितें की सोदून आसा. सोदता बग्गोन दोळ्यांत बोटांक घालून सोदताना लोक तेणे पास जाता तोय पळयता आनी वो कितें सोदता बा, पूण कोणी इसारूंक वचना. तशें थोडो वेळ जाता ताजो इश्ट टोनी तेणे येताना जॉनीक पळोवन म्हणालो, जॉनी कितें करताय रे? आनी जॉनी म्हणालो, सोदता रे. कितें सोदताय? म्हजी ल्हानशी सुई भायर पडली, हांव सोदता म्हणालो. ल्हानशी गी सुई गी भायर पडल्या गी, सोदताय गी. आया हांव तुजो इश्ट न्ही रे, हांव तुका कुमो करता. म्हण दोगी सोदतात दोळ्यांत बोटांक घालून सोदल्यारी कितलें सोदल्यारी मेळना, दोगांयकी मेळना. इतलें सोदून जाताना टोनी जॉनीक म्हणालो, जॉनी सुई भायर पडल्या म्हणटाय मू रे, खंय भायर गेल्याय? आनी जॉनी म्हणालो, घरा. अरे पिश्या, तुजी सुई घरा भायर पडल्या तर हांगा कित्याक या मार्गा देगेर लायटा पोंदा सोदताय रे पिश्या. म्हणून टोनी जॉनी विचारता, जॉनी म्हणालो, हांगा मस्त उजवाड आसा देखून. खंय भायर पडल्या? खंय भायर गेल्या? खंय सोदता? रस्त्याच्या लायटाच्या खांब्या पोंदा उजवाडाक सोदता. कित्याक? मेळटाय खंडीत मेळटाय. ताका मेळटा गी, तुका मेळटा गी, आनी कोणा मेळटा गी. या प्रमाणे भावा भयणीन इतलो तेंप जालो, इतली वर्सां जाली, इतलो काळ जालो, इतले जण आयले गेले मेले आनी जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां आनी की हे 7 उगडापें जावंक ना न्ही. या परी हांगा आसली आमी, हांव आनी तूं, आमी हर एकली. हांव आसा सदां काळ आसा, तुमचे सवय आसा म्हणल्यार देवाक सोदता हांव नातल्या कडेन. आनी त्या वरवीं आज असलें आचरण आन भावार्थ्यां बरी आमी आवाज करता, आन भावार्थ्यां बरी आमी आचरण करता.
आन बावरत्या बरी आम्ही संभ्रम करता आन बावरत्या बरी आम्ही दाबाचो आचार शिता आणि ताच्या खातीर तो आचार सुंच्या खातीर आमकां कितें जाय पयशे वट्टू करूंक जाय 3 दिसां पयले गलपादान आमच्या एका भावान म्हाका फोन करून सांगलें फादर गांवांत व्हडलें संभ्रम आसा खंय 120 आनी 25 वर्सांचो संभ्रम आसा खंय इतले करोड वट्टू करूंक आसात खंय 2 जाणांक आयल्यात वट्टू करूंक आनी सकड लोकांक सांगलां फादर हे आयल्यात तुमी येजे म्हणून सांगलां फादर आनी आयिल्लो लोक कितलो खंय 2 जाणांक आमच्या गांवांत वयर गेल्यात थंय घालपाक वट्टू करूंक गुणयो व्हरून गेल्यात 30 लोक ना खंय तांकां मेळूंक 30 लोक आणि ताका हो भाव म्हणटा ताका गुद्दू थंय आसलें ताका प्रोग्राम काडूंक आसलें तो म्हणटा लोकनाथल्या खातीर कोण पळय कामां करा तांकां बसून तुमी बसा कदलां भरती करा आणि ती भरती जाताना काही 50 जावनात ताच्या उपरांत म्हळें काय तुमी ती कॅसेट VCD DVD तयार करतना पयलींचे खंयचे लोक असल्यार दाखया कित्याक म्हळ्यार वेबसायटीचेर पळयतल्यांक आनी खंयच्या त्या हाजेर पळयतल्यांक न्यूजाचेर पळयतल्यांक कळा जायतो लोक आयला म्हणून कन्न काट्ट सोरांची कामां कित्याक तेंगी आचारान आमकां फाटल्या 18 वर्सां हर एक दिसा आचारण करन आसा देवाक महिमा दिवन आसा देवाक वाक आणून आसा देवाक अगळसून आसा देवाची स्तुती करून आसा देवाची उदक परगट करून आसा पयशे करसूची गरज ना या कोणा कडेन पयशे साची गरज ना तो संभ्रम तुका आनी म्हाका आमकां नाका न्ही कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां सत आनी उगडापें जावंक ना 2 सोनारा पयलीं हांवें तुमकां सांगलां उक्त्यान हांगा गुंडायन तुमकां देवाचे उतार दिवन दाखले दिवन आनी तुमकां समजूच्या रितीन हांवें सांगलां देव मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच बॉम्ब्यांनी देव मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच मुर्त्यांनी देव मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच इमाजेनी बिडार करिना म्हणून गुंडायन तुमकां समजयलां आणि आज तो निजाय हांव आसा म्हणलो देव खरो देव नीज देव एकच देव सर पदवेदार काकुलदार भुजोनदार पदवेदार देव खैर सर बिडार करता हे सत हांव तुमकां उगडापें करता देखून भाव भयणीन ते सत तुका कळीत जाल्ल्या उपरांत ते सत्व मानून गेल्या उपरांत तुका हर एक घडी म्हणल्यार कसलेच भे या भिरांत खावजेनी या आकांत कितें उणें पोड म्हणलें बगचें ना देखून आमी वाचता एजेकियेलाच्या बुकांत आवास्वर 30 आणि 7 वळ 20 आणि 7 कितें म्हणटा ऐका एजेकियल चॅप्टर 37 and verse 27 देवाचे उतार कितें सांगता चीत दिवन ऐका देवाचे उतार सत वय तर मानून घेतात तर तुमकां कसलेच भिरांत खावजेनी आसचें ना देवाचे उतार कितें म्हणटा एजेकियल 37 verse 27 म्हजो निवास तांचे मध्ये आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली परत ऐका वास म्हजो निवास म्हजे बिडार तांचे मध्ये आसतले हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली तरी देवाचो बिडार कोण आताय देवाचो निवास कोण आताय देव खंयसर बिडार करता देव खंयसर निवास करता देव खंयसर येवन जियेता जीवनातल्या मूर्त्यांनी न्ही जिवीत दिवंक सकनातल्या बॉम्ब्यांनी इमाजेनी न्ही 3 दिसां पयलें तुमी उदय आनी पेपर पळयलें जाल्यार आमच्या गांधीवादी अण्णा हजारेची मेनाची मूर्ती केल्या आणि ताच्या कुशीनच ताकाय बसयला आणि मेनाची मूर्ती ताच्या दाव्याक उजव्याक तुमकां सोदून काडूंक जायना मूर्ती ताच्या कुशीक आसा अण्णा हजारेची आणि ताच्या कुशीक तोय बसला आणि फोटो उदयवानीचेर दिला 2 दिसां पयलें त्या दोन्ही मूर्त्यांनी या कितें म्हणटात पिंतुरांनी कोण असली कोण नकली म्हणून कोणाकी सोदून काडूंक जायना
कित्याक पेपरार जायना पूण तो अण्णा हजारे बसल्या जाग्यार ताच्या कुशीन असलेल्या त्या मेनाच्या मूर्ती लागीं मुखार बसलेल्या लोकांक कळी जाता की ना कोण अण्णा हजारे आनी कोण कोण ताची मूर्ती म्हणून कळटा की ना कळटा वय मू तरी नीज अण्णा हजारे बसून आसा ताचे दोळे पळोवन आसात ताचे कान आयकोन आसात ताचे हात लोकांक म्हणल्यार बरें दाखोवन आसा आनी तो उठता या बसता या चलता वय मू ती मूर्ती जीव आसा गी अण्णा हजाराचो उस्वास आसा गी अण्णा हजाराचे चिंता तत्व आसा गी अण्णा हजाराची बोगना तत्व आसात गी अण्णा हजाराची खावची या बिरांत मनी तत्व आसा गी आसा तर ताका आनी हाका फरक आसा गी ना ताका आनी हाका फरक आसा गी ना त्याच प्रमाणे भावा बहिणीन सारखें समजून घेया आज तुमकां तस्सो व्यत्यास या तो फरक हांव तुमकां दाखोवन दिता देव आमचे थंय जिवंक आशेता देव तुका आनी म्हाका ताचें मंदीर करूंक आशेता भाव भयणीन देखून आमी आयकले परताना आयका कितें बरयलां म्हजो निवास म्हजे बिडार तांचे मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली देवाचो बिडार आमचे थंय देखून जेन्ना देव म्हजे लागीं उलयता आनी म्हणटा निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3 वळो 13 14 आनी 15 ऐका देवाचो निवास मनीस जिवंत या जीव असलेल्या मनशात मेल्ल्या मनशात भियेनाकात ऐका निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3 वळ 13 ते 15 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्सेस 13 to 15 मोइजेन देवाक म्हणलें बरें हांव इस्रायेलीता सरशी वचून जाय ते म्हाका वच म्हणटाय इजिप्ता वच म्हणटाय तुज्या परजे सरशी इस्रायेलीता सरशी वच म्हणटाय बरें हांव इस्रायेलीता सरशी वचून तांकां अशें सांगता तुमच्या देवान म्हणजे तुमच्या पूर्वजांच्या मालगाड्यांच्या देवान म्हाका तुमचे सरशीन धाडला म्हणटा पूण ती म्हाका विचारतली खंडीत म्हाका विचारतली म्हाका पळोवन ती विचारतली ताचें नांव कितें कोण तो पूर्वजांचो देव कोण तो मालगाड्यांचो देव ताचें नांव कितें तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू देवान कितें म्हळें देवान मोइजेक म्हळें जो आसा तस्सो हांव पळया न्ही पयलें समजून घ्या भाव भयणीनो जाणा देवाक तुज्या म्हणल्या त्या कॅसेटीन तुमकां सारकें हांवें समजयलां विवरसलां आनी त्या मुर्ती पुजा करिनाकात म्हणल्यार त्या कॅसेटीन ती शिकवणेन ती तुमकां सारकें सांगलां पूण आतां देव कितें म्हणटा म्हजे लागीं त्या परजेक इजिप्तांत आसलेल्या म्हज्या परजेक इस्रायलीतांक अशें सांग जो आसा तस्सो हांव आनी फुडें उलोवन मुखार सून ताणें म्हळें तुवें इस्रायलीतांक अशें सांगूंक तुमी इस्रायलीतांक म्हज्या परजेक अशें सांगूंक जाय जो आसा हाणें म्हाका तुमचे सीन धाडला पळया पयलें तुका आनी म्हाका आमकां हें समजाचें भाव भयणीनो देव म्हणलो आसा आनी जायते फावटी आमी आयकता आयच्या काळाच्या तरणाट्यांत हांव न्हू देव आसा जाल्यार तुका म्हाका न्ही म्हणटा देव आसा जावं पुरो तो तुका म्हाका न्ही कालच संजेर एक जोडे म्हाका मेळूंक आयलें 7 वरार आनी परच्या दिसा हांव भेटेक गेल्ल्या वेळार एका कुटुंबाक गेल्ल्या वेळार आवय आनी बापय कंत काडटा तेका पुता विशयांत तेका काजार जावन एकल्याची प्राय लागीं 40 जाता आनी एकल्याची 30 आनी 8 आनी एकल्याची 30 आनी 4 आनी तांकां देवबिरान ना मागणें ना आवय बापाचो मोग ना अशें तशें म्हणटाना हांवें सांगलें आतां तुमी तांकां सांगून कांय प्रयोजन ना तुमी तांचे कडेन कितेंय सांगून तांकां कितेंय बुधबार सांगून कांय प्रयोजन ना सोन सोडा तुमी आतां सांगाचे ताका मात्र आनी तो तांकां सांगतलो कशें सांगतलो तुमी राखोन रावा एकल्या पांय म्हूण सांगतलो आनी एकल्या धनी शेवटून सांगतलो आनी एकल्याक मारेकार पिडाक धन सांगतलो म्हळ्यार तांकां ते जाळो तांकां दोळे उक्ते जाताले देव आसा एकच बडी भियेली काजारी जोडी हांवें सांगलें तुमी तांकां सांगची गरज ना
आता आवय बापाय तुम्ही केवळ ताका सांगा आणि तो तांकां कशें सांगतालो तुमच्या दोळ्यांनी तुम्ही पळयतल्यात. देवाची भिरांत ना, देव ना, देवाची गरज ना म्हणटात न्ही, तो तांकां दाखयतलो. हांकां सांगलें तुम्ही कश्टात आहात, तुमकां पिडा आसा, हें आसा म्हणून त्या पिड्या वेळार मात तुम्ही धांवन येतात, नाजाल्यार तुमकां लागीं आसतना येवंक नाका. आमी सदांकाळ ताच्या आस्त्र्यांत असल्यार, सदांकाळ ताच्या हातांत असल्यार, सदांकाळ ताच्या कुरप्यांत असल्यार आमकां कसली भिरांत, खंयची स्पिडा, खंयची सलवणी, कोण दुस्मान आनी कोणाची कसली सकत ह्या संवसारांत आलोवंक शकची ना. जो आसा तो हांव, जो आसा हांव, एक पटी ताका सोदी नाकात. सदांकाल हर एक घडी ताच्या वेंगेंत येया, ताच्या गोपांत येया, ताच्या एकवटांत येया, ताच्या मोगांत येया आनी पळया. हर एक घडी तुमकां आचरण, हर एक दीस तुमचो संभ्रम, हर एक हप्त्या म्हणल्या बरी तुम्ही जियेतल्यात आनी तो उजवाड तुम्ही जोडून हेरांक दिवंक शकतल्यात. देखून जो आसा हांव म्हणलो भाव भयणीनो, देवाचे उतार आमकां सांगता, तो देवान केल्या खंयच्याच रस्त्यांत, या मनजातींत, सुकण्यांत, जीवदाळ्यांत, या खंयच्याय माशलेंत, खंयच्याय आमच्या दोळ्यांक दिसच्या त्या रस्त्यांत तो बिडार करिना म्हणटा देवाचे उतार. ऐका रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8:1-23 आणि 26, रोमन्स चॅप्टर 1 and verse 23 and 24 देवाचे उतार कितें म्हणटा इकडे ऐका. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8:1-23 आणि 26. ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वंदवण्या अधीन देवान तांकां सोड सोडल्यात. जर तर तूं देवाक वळखा नाही, खऱ्या निजा देवाक वळखाण्यात देव तुका सोड सोडटा, तुझ्या बुरश्या वंदवण्यांक सोड सोडटा, तुझ्या वायट सवयांक सोड सोडटा, तुझ्या खंयच्याय तुका नाश करच्या संगतींक तो सोड सोडटा. जर तर तूं आनी हांव आमच्या देवाक आमी वळखना तर. ऐका, असे एकामेकाक मान होगडोवंक कारण जातात तसल्यो करण्यो ते आदरूंक पावले. 23-24 देवा विशयांतले सत तांणी फट म्हूण काडलें. देवा विशयांतले ते सत तांणी फट म्हणून तांणी चिंतलें. रसनारा बदलाक तांणी रसनेक आराधन करून, रसनारा बदलाक तांणी रसनेक आराधन करूंक सुरू केलें. पळय न्ही, तिची सेवा केली, तिची सेवा केली, ताका स्तुती फावो सदांकाल. आमेन. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां भाव भयणीनो, हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, खऱ्या निजा देवाक आमी जाणा जाल्ल्या उपरांत देव न्हय जाल्ल्यांक, ह्या देवाक वळखल्ल्यांक आमी देवाचो जागो दिनाव दिवंक नजो, आनी दिल्यार आमकां देवाचो आदार खंडीत मेळना. परच्या ब्रेस्तर आनीक घरा हांव गेलो, तांच्या घरांत अवघड विघ्न आनी तांणी आदारलेल्या वरवीं, पितिस्पण आदारलेल्या वरवीं, माटमंत्रां आदारलेल्या वरवीं आनी वचून नजो जाल्ल्या जाग्यांक गेल्ल्या वरवीं 100 वर्सां जाल्यार तांच्या घरचे पंचांग घालां, पूण ते कांय वयर उबारूंक ना. आनी त्या जाग्यार वचून उबे रावतना हांव कितें पळयतालो, तांणी गेल्ल्या त्या बुन्यादीचेर तण आनी कितें नाका जाल्लें सगळें वाडलां, आनी त्या बोंतोनी, त्या बुन्यादीच्या बोंतोनी रानां बरी, ते एक परजळ जावन दी, ते एक उजवाड जावन दिना. हांवें सांगलें पयल्यान जागो नितळ करा, पयल्यान जागो नितळ करा आनी बुन्यादीचें आयिल्लें सगळें तण उस्तून काडा, पागोर बांदा आनी जेजूच्या नांवान तुमी काम सुरू करा. 100 वर्सां जावन कांय सुरू जायनातलें जेजूच्या नांवान सुरू करा. सुकोवणी हांवें म्हणलें, सुकोवणी खंयच्या सांताक या सांतिनेक आंगवण करूंक वचनाकात, तुमी मुखार सरचेनात म्हळें हांवें तांकां. धैर्यान सांगता, सुकोवणी खंयच्याय सांताक या सांतिनेक आंगवण घालूंक वचनाकात, जेजूच्या नांवान सुरू करा आनी तुमचें काम सफळ जातलें. काल एकलो भाव आयलो मागण्याक, तो हांगा बसून आसा, बेजार पावचे नाका ताणें. हांवें सांगलें, ताची आवय म्हाका येवन म्हणाली, फादर बरी खबर आसा, कितें मागल्लें म्हज्या पुताक मेळ्ळें, ताका विजा आयली आनी बेगीन ताका भायर वचूंक आसा,
पूण ताचे पयलीं मेडिकल आसा नाका त्या मेडिकलान त्यो पास जाता आदले फावटी फेल जाले हे फावटी पास जाता म्हळ्यार ताका ताचे उपरांत ताका साव मेळोन म्हळें हाळे तुका विजा दिल्या हांवें न्ही तुका विजा दिल्या तुज्या मम्मीन न्ही तुका विजा दिल्या आनी कोणे न्ही तुका विजा दिल्या तांणी कोण म्हण विचारल्या हाका तांणी वय मो कोण हो सांगना कुवेटकारांनी वय मो कुवेटच्या सरकारान वय मो वय खंय तरी तुका विजा जायना म्हळ्यार कितें बिडी म्हळ्यार विजा दिल्ले तुका कुवेटकारांनी न्ही तुका विजा दिल्ली तुज्या सरकीच्या बापान ताका सांडी नाका ताका गट्ट धर अनेकलो भाव हांगा आसा तुमच्या मध्ये सकाळी येवन मेळोन म्हणालो फादर हांव गेल्लो आदले फावटी गेल्लो म्हाका विजा आयिल्ली पूण 2 वर्सां म्हणून म्हाका 6 म्हयन्यांत फाटीन धाडले फादर देखून हांव 6 म्हयन्यांत गांवांत आसा म्हणालो आनी जालें 6 म्हयन्यांत तूं गांवांत आसा पूण हांगा पयले फावटी येता वय मू वय फादर हांव घरा बसून ट्राय करनासलो घरा बसून कितलें ट्राय केल्यार तुका विजा येना खंडीत येना म्हळ्यार ताका हांगा बसून आसा तूं हांगा ये आनी ताका ट्राय करूंक सोड तुका बशिल्ल्यार विजा येता कित्याक सत पयलें जाना जा आमकां ऑर्डर करतात घरा बसून आज पळय हाऊस डिलिव्हरी आसा होम डिलिव्हरी आसा न्ही फोनार ऑर्डर केल्यार जालें 1 किलो मटन 2 किलो चिकन म्हळ्यार घरा तयार करून हाडून येतात या पिझ्झा हाडून आयिल्ल्या बरी तशें देवाचो आधार जोडूंक देवाची कृपा जोडूंक जायते जाण आमकां घरांतून फोन करतात घडके मेळचें घडके येया ताच्या पांयां ताळा येया ताका स्विकार करून येया काल मागण्या काही लेखली म्हणाले हांव घरांत म्हजो देव म्हजे सांगत आसतना हांव घरांत मागून जाता गे वय तुज्या देवाक तूं मागतना मागलें मागतना तुका पुरो जाता कितें मागचें म्हाका कळना देखून दोगां तेका सांगता मेळटना ती मागतना तुज्या मागण्याक फळ तुज्या मागण्याक रूस तुज्या मागण्याक बळ तुज्या मागण्याक पळय आनी हांगा 3 वरां आमी मागता एक बूक म्हणलो ना आमच्या हातांत सगळो दीस आमी शुक्रारचे मागता कोणाच्या हातांत एक बूक म्हणलो ना ह्या बूक उक्तो करूंक हांव सोडिना काल जावन हांव येता उमाळतात मागणी काल जावन उमाळता आमची स्तुती आराधन काल जावन उमाळता देवा ते आसलो तो मोग हर एकली उबे रावन धैर्यान कालच्या मागण्या गोंयांत हांव एकलो भाव आयलो आनी तो म्हणालो राती म्हाका वय आमी घरा मागण्यो कोत्ता हांव केल्ल्यान तूं कोत्ता हांव फादर केल्ल्यान तूं कोत्ता हांव बुकांत आसल्यान तूं वाचता हांव पयल्यान तूं पळयता हांव सोयल्यान तूं सोयता हांव हें केल्ल्यान केल्ल्या बरी देखून आमच्या मागण्याक बळ ना आमच्या मागण्या फळ ना आमच्या मागण्याक रूस ना देखून आज जाणा जाया जेतना रचनाराक दिवचो मान स्थान आमी रचनाक दिता आमच्या मागण्याक फळ ना बळ ना खंयच्याच मुर्त्यांनी खंयच्याच बोंब्यांनी खंयच्याच इमाजेनी खंयच्याच देवान केल्ल्या रचनेत देव बिडार करिना खंयसर करता म्हणून समजायचे जाल्यार खंयसर तो आसा म्हणल्यार समजून घेवया आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 1 आनी वळ 23 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 23 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 23 एक अंकवारचली गर्भेस्त जातली आणि एक पुताक प्रस्तुत जातली आणि ताका इमानुएल म्हणून आपयतले ताका इमानुएल म्हणून आपयतले इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ समजलें गी इमानुएल म्हणले शिकोवन आसा म्हजी थंय डीव्हीडींत आनी विसीडींत तातूंत गुंडायन तुमकां सांगला इमानुएल म्हळ्यार अर्थ इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून अर्थ जत देव तुजे सवे ना तुवें खंय सोदल्यार तुका तो मेळचो ना ह्या वर्सा म्हज्या नातालां बेस्ताचो संदेश तुमकां घराघरांनी येतलो पळया कोणे एड्रेस दिला तांकां तुमच्या घराघरांनी म्हज्या नातालां बेस्ताचो एड्रेस कितें संदेश येतलो आनी तो संदेश कितें म्हळ्यार तुमकां पयले फावटी समजतलें जर तर देव तुजे थंय बिडार करिना तुवें खंय सोदल्यार तो तुका मेळचो ना खंय मेळचो ना कित्याक देवाचो बिडार खंय
देव कैसर बिडार करता जाणान गे तुमी कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 6 आणि वोळ 16 कितें म्हणटा ऐका कोरिंथीयांक बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वर 6 आणि वोळ 16 2 Corinthians chapter 6 and verse 16 सांगा म्हाका तुम्हीच सांगा ऐकतात नाही डोळे सोडून पळोवन ऐकतात नाही सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर देवाच्या या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिवेत काय? बोम्यांक या इमाजेंक या मूर्त्यांक या देवाच्या हेर रचनेक गौरव दिवेता काय आमीच जीवन देवाचे मंदिर. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर या विषयात देवान सांगला आमीच जिवंत देवाचे मंदिर तू आणि हांव जिवन आसा आमी जावन आसा देवाचे मंदिर आमी जावन आसा देवाळ देवाक बिडार करूंक आमी जावन आसा कोपेल देवाक बिडार करूंक आमी जावन आसा वय देवानच तयार केल्ली जीवी जीवी देव आमच्या थंय जिवची तसली एक कृती म्हणयत कितें बरयलां एका या विषयात देवान सांगला या विशयान देवानच अशें सांगला तांचे मध्ये हांव म्हजें बिडार तांचे करतलो मोदें तांचे सवे तांचे थंय हांव म्हजें बिडार करतलो तांचे मध्ये जियेतलो तांचे मोदें तांचे सवे तांचे संगी हांव जियेतलो हांव तांचो देव जातलो हांव तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी परजा जातली तेन्ना ती म्हजी परजा जातली पळया न्ही परतून वास रिगोवन दिते या विषयात देवान सांगला देवानच अशें सांगला तांचे मध्ये हांव म्हजे बिडार तांचे करतलो मोदें हांव म्हजें बिडार करतलो तांचे मध्ये जियेतलो तांचे मदें हांव जियेतलो हांव तांचो देव जातलो हांव तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी परजा जातली ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचे सगळे सदांकाळ जियेतलो म्हणटा देवाचे सदांकाळ देखून हांवें तुमकां सांगलें हें सत्य तुमकां कळीत जालां हें सत्य तुमी मानून घेतलां देवाक तुमच्या थंय येवन बिडार करून तुमकांच तुमी समर्पीत केलां आनी देवाक तुमी तुमचे भायर सोदिनात जॉनी बरी खंय वगडायले ताणें घरा स्वता थंय रस्त्यार दिव्या पोंदा मेळटाय तशें हांगा आसले आमी जायत्यांनी आमच्या खऱ्यांनी देवाक वगडायला आमचे थंय स्वता हेर जाग्यांनी मेळचो ना देखून सुभाव म्हयनो सारके देवाचे उतर ऐका मनशां सवय मनशां मोदें देवाचे बिडार कित्याक तूं आनी हांव आमी जावन आसा देवाचे असली मंदिर आमी जावन आसा मनशाची कूड जावन आसा देवाचे टेम्पल म्हणटा देवाचे उतर कोरिंथीयांक पयल्या पत्रांत आवस्वर 3 आणि वोळ 16 1 Corinthians chapter 3 and verse 16 देवाचे उतर कितें म्हणटा ऐका कोरिंथीयांक पयल्या पत्रांत आवस्वर 3 वोळ 16 तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही हांगा आसले आमी मनीस जालो हर एकलो क्रिस्तांव हिंदू मुस्लिम चेडो या चेडू दादलो या स्त्री दुबळो या ग्रेस्त भारतीय या कर्नाटक असो या तामिळनाडू कोणी तो जाऊन दी हर एकलो मनीस जाल्लो आमी देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करन आसा म्हूण तुमी नेणात देवाचो आत्मा आमचे थंय बिडार करता देवात्म्या रुपार तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय बिडार करता तो देव त्या इमाजेनी मुर्त्यांनी बोंब्यांनी बिडार करीना हांवें तुमकां दाखलो दिलो अन्ना हजारेची ती मेनाची मूर्ती आणि खुद्द अन्ना हजारे देखून देव खंयच्याच केदी ओडली जावन कितल्याय मोलादीक कितें म्हणटात रुपण्यांनी या इमाजेनी मुर्त्यांनी बोंब्यांनी तो बिडार करिना देखून सांगले आमी जावन आसा देवाचे मंदिर वास परतन वास तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर देवाचो आत्मो देवात्म्या रुपार तुमचे थंय बिडार करता म्हणून तुम्ही नेणात पळया न्ही आमचे थंय आत्म्या रुपार बिडार करता आणि करीत जाय आणि केल्ल्या वेळा आमी देवाक दुसऱ्या कडेन सोदून वचना खंय गेल्या ताजे सांगता आमी आमचे सांगता तो तुका कांय उणें ना म्हाका कांय उणें ना कित्याक आमचे सगळीं कोण आसा हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां
एका भावान थंय दुबय असल्या एका भावान आनी एका भावाक म्हणलें खंय ताका आतां कोणायचो आधार ना म्हणून. आता फादरजेरी कोणायचो आधार ना म्हणून एका भावान आनी एका भावाक मागण्याच्या भावाक म्हणटाना हांगा तो रेत्रेक आयिल्लो भाऊ म्हणालो खंय वय तुवें म्हणच्या बरी लोकांचो आधार ताका ना देवाचो आधार ताका दराळ मापान आसा म्हणालो. म्हजो देव म्हाका सांगताय, म्हजो देव म्हाका सोडताय, ताणें म्हाका सोडलाय, सांडलाय, वाटेर गेलाय, ताणें म्हाका उखल लागीना, उखल लागीना. तशें म्हणटा काल मागण्याक आयिल्लीं भायर मागणें सुरू जावच्या पयलें तांचे कशें आसा न्ही बायल मनशांचे येयल्लें गोत्ता न्ही तुमकां. 4-5 जाणां उट्ट पडल्यांत एकली म्हणाली ताका भायर घाला, ताका भायर घाला म्हण तो म्हणटा कोणें भायर गेला ताका देवान ताका भितर दवरला म्हणून आनी एकली म्हणाली. एकाक एकाक एक एकाक एक कुडसून कुडसून म्हणटात. एकली म्हणटा ताका भायर घाला म्हणून आनी एकली म्हणटा ना देवान ताका भितरच दवरला तांकां भायर दवरला म्हणाली. कोणा आका भायर घाला तांकां न्ही देवान भायर दवरला पूण आका देवान भितर दवरला म्हणाली. तशें म्हणटाना आनी एकली म्हणाली वय लोकांनी ताका कोणशाक उडयल्यार कोणशाक गेल्लो पातोर जाला मुल्या पातोर म्हणून सकून हांव व्हडल्यान उलयतात. हांवें सांगलें उलोवन कांय प्रयोजन ना, साक्ष दिया, साक्ष दिया, साक्ष दिया. म्हजो देव म्हजे सवय आसा आनी देवा सवय हांव आसा. कोणें म्हाका हालोवंक, कोणें म्हाका धोलोवंक, कोणें म्हाका कान उडोवंक देखून घट्ट भद्र ताजे थंय रोमल्या आमी. तुमच्या संस्कृतींत आमी रोमोंक ना भियेनाकात, तुमच्या धर्मांत आमी रोमोंक ना, तुमच्या जातींत या तुमच्या भाशेंत या तुमच्या कुळयेंत आमी रोमोंक ना भियेनाकात. तशें म्हणटा काल आवय आनी दूद दोगांय येयल्लीं. आवय तिके काळी काळी आसा आनी दूद परगांवांत आसलें गोऱ्या गोऱ्या आसा. हळें ही म्हणटा वय म्हजी दूद तें गोऱ्या गोऱ्या आसा, हांव इल्ली काळी आसा. दू म्हणाली माय काळें आनी गोरें भायर मात भितर सगळें धोयंत म्हणाली. पळय न्ही हें केदाळ तुका बगता भितर सगळें धवें. केदाळ नितळ पवित्र भाग्यवंत म्हणलो देव तुजे सवय आसतात भितर सगळें. बायले हें आमकां लागू जायना. तुजी जात कात तुजो धर्म तुजी भास तुजी उंचाय तुजी लांबाय तें बरें पळोवचें कोणें मनशांनी सांगला न्ही. हेच्या पयलें सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत आवस्वर 7 आनी वळ 16 सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत आवस्वर 16 आनी वळ 7 1 Samuel chapter 16 and verse 7 देवाचें उदाहरण सांगता. हें सकयल पळोवचें देवाक ज्ञान आसलेल्या मनशांनी हो कसो दिसता, ती कशी दिसता म्हणटा काल मागण्याक आयिल्ल्या आनी एका आवय आनी धूव आयल्यांत. धुवेक पळोवन एकली म्हणटा फादर ही इंदिरा गांधी बरी दिसता न्ही गी. वय गा म्हणटाना इंदिरा गांधी बरी दिसता खंय पळय न्ही गी. कोणी साडू न्हेसल्यार तूं अकले बरी दिसताय आनी कोणी मुंडू न्हेसल्यार तूं गांवकारा बरी दिसताय, कोणी सूट घाल्यार तूं अमेरिकना बरी दिसता. पळोवचें काले आमी पळोवचें कालें कितें बायले रूप न्ही गी. देवाचें उतार कितें म्हणटाय का पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें, सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें ताचे रूप वा ताची उंचाय पळय ताचे रूप पळय नाका, ताची उंचाय पळय नाका, ताची दाटाई या मोठाई रुंदाय पळय नाका. कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. पळयलें गी तुमकां गोड आशिल्ली मनशां, बरें न्हेसिल्ली मनशां, बरें भांगार शिंगार केल्ली मनशां, सूट बूट घाल्ली मनशां, टक्कू टुक्कू लुक्कू लुक्कू म्हणलें येतली मनशां परत सोदून येतात न्ही गी. हांवें तांचो तिरस्कार केला म्हणटा देव. हांवें तांचो तिरस्कार केला. देव कोणा सोदता, देव कोणा थंय येवन बिडार करूंक सोदता. मुखार ऐका हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. सर्वेस्पर तुजें काळीज पळयता. तुजें काळीज नितळ आसा तर मात्र सर्वेस्पर तुजे थंय येवन बिडार करता. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 5 आनी वळ 8 एक पटी ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 5 and verse 8 देव खंयसर येवन बिडार करता. एक घडी ऐका. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 5 वळ 8 नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो.
ऐकलेंगी नितळ मोनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देव तांचे ते येवन बिडार करतलो देखून पयलें तुमची मोना नितळ करा तुमची खळजां नितळ करा कुडी बऱ्यो करून नितळ दवरतात हांव जाणा सकाळी नातात दनपाराय नातात सांजेरी नातात शाम्पू घाल नातात बरें करून सारोन सारोन रगडोन रगडोन तुम्ही नातात आनी पावनांतल्या खंय वचोन जिम्माक वचोन गी आनी खंय सालुना वचोन गी ब्युटी पार्लर वचोन थंय बरें करून घासयतात काय प्रयोजन ना नितळ मोनाची भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देव तांकां पळोवंक मेळटलो देखून हांवें घडलां तें गंतार कुरपेची जळमळ्या कॅसेटीन तुम्ही आयकलां मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळ जिये देवाच्या आत्म्या सदां काळ जिये देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मन मुझे नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर मन मुझे नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर काळीज मुझे कळते कर जीवित मुझे बोळे कर काळीज मुझे कळते कर जीवित मुझे बोळे कर मुझे थंय जिये आनी केदाळा जियेता तुझे मन नितळ जाल्ल्या वेळार तुझे काळीज पवित्र जाल्ल्या वेळार तुकाच तूं जेजूक समर्पण देवन जेजूक तुवें स्वागत केल्ल्या वेळार आमी वचता उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 20 कितें म्हणटा ऐका उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 आनी वळ 20 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3 and verse 20 पळे दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो म्हजे उत्तार ऐका ताळो म्हळ्यार खंय ताळो म्हळ्यार आवाज न्ही हांवें सांगलां ताळो म्हळ्यार आवाज न्ही ताळो म्हळ्यार बोबाट न्ही ताळो म्हळ्यार देवाचे उतार संदेश कोण म्हजे उतार कोण म्हजो संदेश आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें हांव जेवतलो तोय म्हजे सवें जेवतलो मन नितळ करा आनी दार उक्तें करा काळीज पवित्र करा आनी दार उक्तें करा कोणाच्यो खबऱ्यो आमकां नाकात कोणाची निंदा आमकां नाका कोणाची घिजट्टी आमकां नाका आमचे मन साफ कांय उणेना आमचे काळीज नितळ आमकां कोणी कितेंय करूं शकना देखून नितळ मनाची भागी देवाक ती पळोवंक शकतली कोणाचे काळीज मन नितळ आसा तांचे थंय देव येता आनी म्हणटा हांव तुमचे थंय भितर सरतलो तुमचे सवें जेवतलो तुमी म्हजे सवें जेवतल्यात देव तुमचे सवें आसतना जेवतल्यात तुमी हांवें सांगलें न्ही गी सदांय पेस्त म्हाका तुमी आचारशिल्लें पेस्त न्ही तुमकां जाय खावंक जेवंक पिवंक न्हेसोवंक पांघरूंक तें पेस्त तुमचें म्हजें पेस्त शांतीचें म्हजें पेस्त समाधानाचें म्हजें पेस्त सताचें म्हजें पेस्त नितीचें म्हजें पेस्त उजवाडाचें म्हजें पेस्त मोगाचें म्हजें पेस्त कुरपेचें म्हजें पेस्त धैर्य बळ भलायकी जण देवाच्या त्या परजळांत जियोवचें तें म्हजें पेस्त आनी सदांय जियेता सदांय हांव देवा संगी पेस्त करत आसा तें पेस्त देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां एक दाखलो दिला जुआंवच्या वांजेलांत अवस्वर 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जॉन 7 वर्स 37 38 जेजू म्हणटा न्ही त्या परबेच्या निमाण्या दिसा परबेच्या जाबाजीच्या दिसा उडास करा जॉन 7 वर्स 37 38 परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबादेच्या परबेच्या निमाण्या दिसा परबेच्या चड दाबाजेच्या दिसा चड दाबाजो त्या दिस व्हडलें बँड व्हडलो आवाज चड पटाक्यो चड मास आनी चड मीस आनी मिसाक चड आलतारी सोबाय निंगी
सदाबादीच्या दिसा जेजू उबो रावन जेजू उबो रावन ओडल्या ताळ्यान अशें म्हणालो, कोणी तानेला जाल्यार खावन जेवन पिवन मजा मारन नेसोन आंगभर भांगार घालन पेशना करन टक्कू टुक्कू टक्कू टुक्कू करन सोलोन कोणी आनीकी तानेला तर शांती खातीर, समाधाना खातीर, मोगा खातीर, नीती खातीर, सता खातीर, उजवाडा खातीर, जिविता खातीर आनी खऱ्या देवाच्या त्या कृपे खातीर कोणी तानेला तर तो मजेसरची येवं आनी पियों. पळया न्ही, हांवें हाज्या पयलीं सांगलां इमान्युएल म्हळ्यार केसरी तुमी आयकतल्यात. कांडे सांत मारी भैया मंडे मारी कितले कडेन जायना. सकाळी येताना सकड येतात, सैरी आयली, सांजेर येताना पाटी येतात दुस्मान जावन. ताणें म्हाका गाळी येतल्यो, ताणें म्हाका मान दिवं ना, ताणें म्हाका बसका दिवं ना, ताणें म्हाका आनी कितें दिवं ना, ताणें म्हाका हें पेग दिवं ना, ताणें म्हाका कितें आपोवन दिवं ना, ताणें म्हाका लिपोवन दिवं ना. पुरे सुरू जाता पेस्ताच्या नांवान. आनी पेस्त न्ही, पेस्त न्ही, कॅस्त कॅस्त. देखून जेजू म्हणटा दाबाच्या त्या दिसा कितें म्हणटा, कोणी तानेला तर थंय तावन वास, कोणी तानेला तर कोणी तानेला जाल्यार तो मजेसरची येवं आनी पियों. आनी पियेवं. कित्याक पवित्र पुस्तक असे म्हणटा, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत म्हणता, कोण म्हाका सत मानता, कोण म्हजे उतार स्वीकार करता, ताच्या काळजांत ताज्या काळजांत हांव वळच्या उदकाच्यो वळच्या बंद करून दवरलेल्या न्ही. ह्या कोंडांत पळय रेडे, मोशी, गोरवां, गायरां, पाडे आनी दुकोर तातूंत बरें कर न्हावन लोळोवन पळय गलीज जालें उदक न्ही. ताच्या काळजांत कसलें उदक, वळच्या उदकाच्यो झरी उमाळतल्यो. पळय न्ही, एक 2 म्हयन्या पयलीं म्हाका एका भावान, एक गोंयकार भावान म्हाका एक SMS धाडलें. एकलो फॉरिनर थंय गोंया येवन कोंडांतलें उदक पियेतालो. कोंडांतलें मेळ्ळें उदक पियेताना आनी म्हळें, अळे बाबा कोंकणीन म्हळें ताणें, तें उदक पिनाका, अळे बाबा तें उदक पिनाका, तातूंत दुकोर, तातूंत गोरवां, तातूंत पाडे, तातूंत रेडे हागतात आनी मुत्तात, तें पियेनाका म्हणटा. ताका समजोवना. ताणें चिंतलें वो हाका गाळी दिता म्हणून. ताका इंग्लिशान म्हळें खंय त्या फॉरेनरान, नाका आय डोंट अंडरस्टँड युअर गिब्रिश यू इडियट म्हणून ताका गाळी दिताना हाका कितें तें इंग्लीश समजता. देखून हाका इंग्लीश समजल्या उपरांत ताच्या बऱ्या ताणें सांगलें, तें मेळ्ळें पियेनाका, तें मेळ्ळें पियेनाका, तातूंत गोरवां दुकोर पराय आत्ता ते पितात पुरा सांगलें ताणें. जाल्यार ताका समजूना. बदलाक ताणें चिंतलें वो हांकारून ताका कितें तमाशे करता म्हणून. ताणें ताका गाळी येतल्यो इंग्लिशांत, यू इडियट, यू स्टुपिड म्हणून. ते दाळ आनी इंग्लिशान म्हळें खंय. एका हातान पियोन आसलो तो फॉरिनर त्या कोणांतलें उदक. ते दाळ वो म्हणटा खंय, ताणें गाळी येतल्या वेळार, माय डियर ब्रदर प्लीज यूज बोथ द हँड्स, यू कॅन ड्रिंक मोर म्हणालो खंय. दोन्ही हात वापर आनी जाय तितलें पिये. वो स्पोंडाक जायत्यांची गती, जायत्यांची गती. आमी नितळ उदक, झरीचें उदक, वळचें उदक तुमकां पियोंक दितना तुमकां कण आमकां जाय जाल्यार बरी पियोंक दिना. दोन्ही हात वापर आनी पिये. जायत्यांक व्यत्यास कळना. देखून तुमकां सांगलें वो जोक न्ही, आनी तूं आसा एक आमकां शिकोवंक एक लिसांव. देखून तो भाव भयणीनो, आमी कितें वाचलें आतां, म्हाका सत म्हणटल्याच्या काळजांत हांव उमाळटल्यो उदकाच्यो झरी उमाळतल्यो. कोणा थंय देव बिडार करता ताच्या या तिच्या या तांच्या काळजांत उमाळटात जिविताच्यो झरी. उदकाच्यो म्हळ्यार कृपेच्यो झरी, उजवाडाच्यो झरी, सताच्यो झरी, नितीच्यो झरी आनी सर बरेपणाच्यो झरी. उणें जायना. बरोवन येता.
परच्या हप्त्यांत गोंया रेती दिताना आनी तेंच्या लोकांक सांगलें जर तर तुजे थंय देव ना तुका खंय गेल्यार शांती मेळना भियेनाका. खंयच्या संवसाराच्या खंयच्याय पोंतान वचून बस, व्हडल्या हॉटेलांत वचून बस, या गेस्ट हाऊसांत वचून बस, या खंय न्हंयच्या तटेर वचून बस, खंय बसल्यार जर तर तुजे थंय शांती म्हणलो देव बिडार करिना तुका खंय शांती मेळना भियेनाका. देखून जियेतना आमी ताका जोडला तर हांव शांतीन जियेता. जियेतना हांव आसा म्हणल्यार देवाक हांवें स्विकार केला, देवाक म्हजे थंय जियोंक सोडला तर हांव शांतीन तूं जियेता. आनी कोण शांतीन तूं जियेता तो शांतीन मरता, आनी कोण शांतीन मरता तो शांतीन सदां काल उरता. लिव्ह इन पीस, यू विल डाय इन पीस अँड यू विल रेस्ट इन पीस. शांती म्हणल्यार देवा सवय जिये, शांतीन तूं मरतलोय आनी शांती सवय सदां काळ तूं जियेतलोय. लिव्ह इन पीस, यू विल डाय इन पीस अँड यू विल रेस्ट इन पीस. शांतीन तूं जिये नाही, रेस्टलेस, लिव्हिंग रेस्टलेस, डायिंग रेस्टलेस, रेस्टिंग रेस्टलेस, सलवा सावना. देखून सर्ग मेल्ल्या उपरांत जोडूंक पळयनाकात, मेळचोना भियेनाकात, मेळचोना. कित्याक हांव आसा म्हणलो देव खंय आसा. किर्तन 115 आमकां सांगता, तिसरी वळ, Psalm 115 verse 3. हांव आसा म्हणलो देव खंय आसा. ऐका, चिंतून ऐका. आमचो देव सरकार आसा. आमचो देव, आमचो देव. तर देव तुझ्या सवय आसा जाल्यार सर्ग खंय आसा सांगा. हांव आसा म्हणलो देव तुझे सवय आसा तर सर्ग खंय आसा. इंग्लिशांत एक बरें एक्शन सॉंग आसा. हो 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 heaven is in my heart. हो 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 heaven is in my heart. सर्ग आमच्या काळजांत आसोंक जाय. आणि कोणाच्या काळजांत सर्ग आसा तो समाधानान मरता, ताच्या पयलें समाधानान जियेता, आनी समाधानान मेल्लो समाधानांत ससनाच्या ससनाक उरता. कोण मोगांत जियेता तो मोगांतच मरता आनी मोगांतच उरता. कोण उसवाडांत जियेता तो उसवाडांतच मरता आनी उसवाडांतच उरता. कोण कुरपेंत जियेता तो कुरपेंतच मरता आनी कुरपेंतच उरता सदां काल. कित्याक म्हळ्यार हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, देव म्हळ्यार कृपा, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार सत, देव म्हळ्यार जीव, देव म्हळ्यार स्पिरीट, आत्मो. संवसारांत आसतनाच आमी एकवटले हांव तर सत म्हणल्यार देवा सवय, मोग म्हणल्यार देवा सवय, उजवाड म्हणल्यार देवा सवय, कृपा म्हणल्यार देवा सवय, सकत म्हणल्यार देवा सवय, आत्मा म्हणल्यार देवा सवय, शांती म्हणल्यार देवा सवय. संवसारांत आसतना तूं आनी आमी एकवटले हांव तर सदां काल आमी तातूंच उरता, तातूंच मरता आनी तातूंच जियेता. देखून तुजे थंय देवान बिडार करचे खातीर तुकाच तूं एक मंदिर जावन, तुकाच तूं एक टेंपल जावन देवाक समर्पण दी. आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी वळ 19 आनी 20. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याचे मंदिरा म्हूण तुमी नेणात गी. सारकें ऐका. तुमच्यो वास, तुमच्यो कुडी, तुमच्यो कुडी, तुमच्यो कुडी, तुमच्यो कुडी, तुमची कुडा न्हय, तुमची कुडा न्हय. खंयच्याय कुडांनी देव बिडार करिना. खंयच्याच कुडांनी देव बिडार करिना. खंयच्याच गुड्यांनी देव बिडार करिना. संवसारांतल्या खंयच्याच कुडांनी देव बिडार करना. पूण तुमचो बुत, तुमचो मांव बिडार करता.
देखून तालीमान पळे दौरली घरात पळे कोणी रावनंदर तुमचो माव सुद्धा रावता आणि देवाक तुम्ही 2 करोड 4 करोड कितले करसून बांधा रावळेर बांधा आणि सांगा देवाक तुझ्या खातीर बांधला वचून राव देव वचून थंय रावूं सोना देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां दाखले दिल्यात आमी गोंयांत फाटल्या 3 वर्सां हांव रेती दिवन आसा खंयच्यो इगत ज्यो थंय बायलान कांय सोबयलेल्यो कांय नात पुरे सुनो काणू धव्यो मात दिसतात आनी करोडांनी थंय बांदूंक कोणी करची ना पण आमच्या मायगांवांत ते आता कितें जालां कॉम्पिटिशन जालां हांवें 2 करोडांची बांदली ना ताणें 2 करोडांची बांदली हांवें 3 करोडांची बांदली ना आनी एकलो म्हणटा ताणें 3 करोडांची बांदली हांव 4 करोडांची बांदून दाखय आनी एकलो म्हणटा 5 करोडांची कॉम्पिटिशन पण थंय वचून देव खंय बिडार करिना बेनाका देवान बिडार करचें सगळ्या बायबलान दिलां आमच्या काळजांनी आमच्या मनांनी आमचे थंय कित्याक म्हळ्यार देवाचें सारकें केवळ आमचे थंय मनीस जाल्ले आमचे थंय मात्र आसूंक शकता कित्याक म्हळ्यार देवान मनशाक मात्र आपल्या सारक्याचो आनी सुरप्याचो जावन रचला उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वारी 1 ओळ 20 आनी 6 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वारी 1 20 आनी 6 पळया वैगिनी पळया सोमार चिंतन पळया तुमकां इल्ली बुद्धवंत काय आसा वयतल्या समजून आसा वय जाल्यार देवान कोणाक आपल्या सारक्याचो आनी सुरप्याचो जावन रचला ऐका आणि देवान म्हणले आमच्याच रूपाचो आणि आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करूया गोळ्यांनी तरी देवाच्या सारखे कोणा ते आसा सांगा मन जाती ते आसा सुकण्यांत आसा जीवदाळ्यांत आसा माशल्यांत आसा खंयच्या रुपण्यांनी आसा इमाज्यांनी आसा बॉम्ब्यांनी आसा मुर्त्यांनी आसा रुखांत आसा पत्रांत आसा फुलांत आसा देखून ताणें सांगलें तुमी खंयच्याक आमी देवाची तेंपलां बांदूंक मुखार सरया भाव भयणीनो पत्राची तेंपलां बांदची नाकात देखून तांकां वणो दिवनात पळया तुमी आमी हांगासर देवाची तेंपलां बांदता पत्रांची तेंपलां बांदूंक नाका आमकां आज कितल्या जाणांचेर भर घाला वजें घाला पत्रांची तेंपलां बांदूंक कुटमाक मिनिमम उन्ने म्हळ्यार 20,000 तांकां तांचे म्हणल्यार रावंक घर ना तांकां तांचे म्हणल्यार बिडार ना तांकां तांच्या म्हणल्यार भुरग्यांक पोसूंक तांक ना तांकां तांच्या म्हणल्यार रीण फारी करूंक वाट ना आज करोडांची व्हडली आमी इमारतां व्हडली स्मारकां बांदता देव तसल्या स्मारकांनी बिडार करिना जेरी सांगता न्ही देवाचे उतार सांगता Acts 17:24 धर्मदूताच्या कृत्यांत अवस्वर 17 ओळ 26 ऐका हो संसार आणि तांतू आसल्यो सर्व वस्तू रचलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले निमती हो संसार रचलो देव या संसारांत आसल्यो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्गा आणि संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना खंयच्या आपोस्तलान जेजूच्या खंयच्या आपोस्तलान एक कोपेल्या एक देवाळ बांदला म्हाका दाखया सगळ्या बायबलांत सांगा तुम्ही ल्हान कुक्कुली दूध खावची बाळशी नाही जेजूच्या शिसांपैकी खंयच्या शिसान जेजूक आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक ताका उगलसूंक ना वाडूंक ताका परगट करूंक खंयसर एक ल्हानशे कोपेल या एक ल्हानशे पात्राचे बांद आपल्या बिडार बांदला म्हाका एक दाखया ताचे राज बांदच्या बदलाक आमी संवसारांत आमचे राज बांदूंक येता आनी ते आपोस्ताल मेल्ल्या उपरांत तांच्या समाधींचेर टेंपल बांदून नाव दिला पेद्रूचे नाव जाकोबाचे नाव आणि कोणाचे नाव दिवन सांतांचे नाव दिवन आमी देवाक दिवचो मान काण आज थंय देवनातलेल्या जाग्यांक दिला समजून आसोनी सारखी आमकां सत कळीत जावन कित्याक आमी स्विकार करिना देखून तुम्ही दिसतात बागेटी दिसतात तुम्ही
पेट्यो फुटतात आणि गेल्यो मागीर आवाज ना ना जीव म्हणलो जिवीत म्हणलो देव तुमचे ते आसा तर शांती म्हणलो समाधान म्हणलो देव तुमचे ते आसा तर धैर्य म्हणलो भोळ म्हणलो देव तुमचे ते आसा वय तर आणि सकत म्हणलो कृपा म्हणलो देव तुमचे ते आसा तर सत म्हणलो नीत म्हणलो देव तुमचे ते आसा वय तर उजवाड म्हणलो तुमचो देव तुमचे ते आसा तर आम्ही काळोखांची येना आम्ही बियाची पुक्केला जावची येना देखून आज तुझे ते पिडार करचे कदे देवाक तुझे खाळेस उक्तें कर तुझे मन उक्तें कर तुझे जिवीत उक्तें कर जे कितें हांवें सांगलें देव आमच्या थंय जियेता म्हणलें तेंच सता तुमकां आनीक गुणान सांगता देखून जेजून म्हणलें ती उतरां मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 25 वोळ 40 आणि वोळ 40 आणि 5 मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 and 45 मातेवाच्या वांजेलांत ऐका आवस्वर 25 वोळ 40 आणि उपरांत 40 आणि 5 देव आमच्या थंय जियेता म्हणल्याची रुजवात जावन आसा ही ऐका तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी या म्हज्या अति ल्हान भावांक मदल्या एकल्याक केलें जे कितें तुमी या म्हज्या अति ल्हान भावांक तुमी केलें ते म्हाकाच तुमी केलें कोण म्हणटा ते कितें तुमी भावांक केलें त्या भयणीक केलें ते म्हाका तुमी केलें म्हणटा आणि 40 आणि 25 वळ आणि राय तांकां जाप दिवन म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी म्हज्या या ल्हान अति ल्हान भावा मदल्या जे कितें तुमी या म्हज्या अति ल्हान भावांक केलें एकल्याक केलें ना ते म्हाकाच तुमी केलें जे कितें म्हज्या ल्हान भावांक तुमी केलें ना म्हाका तुमी केलें ना कित्याक तांचे तें कोण जेता देखून मदर तेरेसा केदाळ म्हणटाली हांव हर एक मनशा थंय जावन दितो हिंदू जावन दितो मुस्लीम जावन दितो दादलो या स्त्री दुबळो या ग्रेस्त शिकपी या अशिकपी गोरो या सवळो परदेशी या विदेशी या स्वदेशी हर एकला ती कोणा पळयतली जेजू पळयतली देखून सा पावलाक तेंच सवाल विचारता देव गोड्यार बसून क्रिस्तावांक दगदून तो नाश करूंक म्हणून येता आसतना आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत आवस्वर 9 आणि वोळ 4 एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स चॅप्टर 9 and verse 4 गोड्यार बसून येतालो पदवी अधिकार घेवन येतालो क्रिस्तावांक नाश करूंक म्हणून तो येतालो त्या दाळा एक थाळो ताका कितें म्हणटा ऐका एक्ट्स चॅप्टर 9 verse 4 तो धरणीर शेवटालो आणि तेदवा सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हाका म्हणल्यार सर्त त्या दग दितेल्या त्या ल्हान भावां ते कोण जेता आज आमकां एक मूर्ती पुटयली म्हणटाना आमकां राग येता आज एक इमाज पुटयली म्हणटाना आमकां उसांबळ जाता आज एक बॉम्ब पुटयले म्हणटाना आमी कलबुल जाता आज आमच्याच ल्हान भावांक अनित जाता अन्याय जाता कितल्यांक लुटतात कितल्यांक नाश करतात आमकां कांय जायना पळया न्ही खंय पावल्या देखून दा सारकें समजून घेवया हांव आसा म्हणलो देव तुजे ते म्हजे ते आमच्या ते पिडार करता तर आमकां धर्म ना आमकां जात ना आमकां कात ना आमकां कितें म्हणटात भास ना आमकां देश ना आमी एक पर्जा विंचून काडलेली पर्जा रायाळ पर्जा देवाची पर्जा पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 2 वोळ 9 आणि 10 आमकां सांगता 1 Peter chapter 2 and verse 9 and 10 आमी जाता एक कुटाम दैवीक कुटाम देखून आमी म्हणटा एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जियेवंक अत्रेकता बेश्टें नांवां ती कित मात तांकां थंय कॉर्नरां थंय कोणशाक उबें केलां बोम मारूंक कोयर कोयर कोयार तितल्यांत कोणी चिंतना
कोणी समजाना कोणा कितें मतीक वसाना एकूटाम एकूटाम क्या झाला जाता आम्ही हे सत तुवें आनी हांवें आमी मानून घेतलेल्या वेळार ऐकात कितें न्ही पूण तुम्ही विंचून काडली पर्जा आमी जेत नांव आसा म्हळ्यार देवा सवय विंचून काडलेली पर्जा एकूटाम जाता रयाळ याजक वर्ग आमी जाता ताज्या याजकपणांत आमी हर एकले याजक वर्ग तो एकलो मात्र न्ही तो एकलो याजक आमी एकलो आनी कितें कोण न्ही चक्कड आमी ताजे थंय रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र एक पवित्र नितळ जाल्ले पवित्र जाल्ले आमी राष्ट्र आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो देवान आपणायलेले दायज देवान आमकां स्वीकार केल्ले दायज आमी कोणाचें दायज सांगा हांव कोणाचें दायज म्हणजे आवय बापायचें दायज न्ही भियेनाकात हांव खंयच्या संस्थाचें दायज खंयच्या एका पदवेदाराचें दायज हांव कोणाचें दायज म्हज्या सर पदवेदारा देवाचें दायज हांव कोणाय की तुमकां संवसारांतल्या कोणाय की तुमकां म्हाका मोला घेवंक जावचें ना म्हाका मोला घेवंक कोणाय बरी कोणे म्हाका मोला घेतला ते हांव तुमकां मागीर सांगता आतां ऐका मुखार परतन मास पूण तुम्ही विंचून काडलेली पर्जा रयाळ याजक वर्ग तुम्ही रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र तुम्ही देवाक स्वीकार केले देव तुमच्या थंय बिडार करता वयता तुम्ही एक पवित्र राष्ट्र कित्याक पवित्र म्हणलो देव तुमच्या थंय बिडार करता आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक देवान आपलेच दायज करून तुमकां घेतलेलो लोक आणि काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुम्ही गाजय जाय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्या काळोखांतान आमकां उजवाडाक काडल्यात कित्याक वगेत बसोंक न्ही जर तर तुमी देवाक स्वीकार केला वयतर जर तर तुमी उजवाडाक आयल्यात वयतर आमकां उजवाडाक काडला कित्याक ताजी कृत्यां गाजय जाय म्हणून ताजी कृत्यां आमी पळय कितें जालें आमकां जिवनांतल्या बरी जाल्या गजोवंक आमकां बेन दिसता न्ही शब्द मेळनात तुमकां हें सत उगडापें जालां वयतर हें सत तुमी मानून घेता तर तुमी गाजोवंक शकतात भावा भयणीनो आपशंत पहिले मानून घ्या स्वीकार करा तुमच्या ते ताका स्थान मान दिया दावा नाकात सांता फाटल्यान सांतिने फाटल्यान आनी खंयच्या बेंतीने फाटल्यान आनी खंयच्या ताका लागीं सरा चड आनी चड ताका तुमच्या थंय येवन बिडार करूंक तुमकांच तुमी संपूर्ण ताका समर्पण दिया सांपावल म्हणटा न्ही आतां एका तूं आनी हांव आमी कोणाचें दायज कोणाच्या हातांत आमी आसूंक जाय कोणाक आमी आमकांच समर्पीत जावंक जाय एका कोरिंथांत पहिल्या पत्रांत आवस 6:19 आनी 20 वास 1 Corinthians 6:19 तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याचें मंदिरां म्हूण तुमच्यो कुडी हांवें सांगलें तुमची कुडां न्हय खंयच्याय कुडांनी जावं दी मार्बलाचें कूड जावं दी सोबयलेलें कूड जावं दी रस्माचें कूड कार्पेट घाल्लें कूड आनी पडदे घाल्लें कूड लायट घाल्लें कूड फुलां घालून जेले घालून सोबयल्लें कूड खंयचें कूड तें जावं दे खंयच्या कुडांनी देव बिडार करिना तुमची कूड देवाचें बिडार म्हणून तुमी नेनान घे आनी तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय तसो आत्म्या रुपार देव तुमचे थंय वस्ती करता न्हय गे देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला देवानच ताकाच एक देणे जावन ताच्या सारक्या सुरप्यासो जावन रसून तुका तुजे थंय ताका ताणें रावोंक दिला एक देणे जावन आनी तुमी तुमचीच आस्त न्हय ऐकलें गी बॉम्बे तुमची आस्त दवरा माथारकान दवरा आजकाल पळय माथारकान भोंवतात की एका जाग्यार तो आनी जाग्यार कोणें म्हळें आज पेपर आयला पुरशावार खंय हांगा थंय पळोवन हांगे पावता तुवें आज तेंगी जीवनांतले पळय बॉम्बे जीवनांतले इमाज्यो जीवनांतल्यो मुर्त्यो काणयोन आमी माथार दोन येचेंगी इतले शिकून इतले डेव्हलपमेंट जावन इतले संवसारांत इतल्यो संगती उगडाप्यो जावन आज ही सता आनी उगडापी जावन नंतर आमी जीवन कितें फायदो तुम्ही तुमची आस्त न्हय वर्ते मोल दिवन तुमकां ताणें विकतें घेतलां आनी देखून वर्ते मोल दिवन तुमकां
तुमकां विकतें घेतल्यात ते मोल दिवन तुमकां ताणें विकतें घेतल्यात देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया कुडीन ते देवाक महिमा दिया तुमच्या मनांत रावंक तुमच्या काळजांत रावंक तुमच्या कुडींत रावंक ताका जागो दिया तो येता 7 रुपया तुमच्या मनांत रावंक आशेता उजवाडा रुपया तुमच्या मनांत रावंक आशेता समजणे रुपयार हांगा येवन रावंक आशेता मोगा रुपया काळजांत येवन रावंक आशेता 70 रुपया आत्म्या रुपया तुमच्या कुडींत येवन रावंक आशेता जाणा जाय देवाक तुझ्या ती DVD VCD ऐका तुम्ही ऐका परत परत ऐका तुमकां कळटा देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगला 7 रुपयार म्हजे ते असल्या देवाक कोण विंगड करूंक शकात मोगा रुपयार म्हजे ते बिडार करच्या देवाक कोण विंगड करियेत आत्म्या रुपयार म्हाका धैर्य दिवन बोल दिवन कृपा दिवन आदार दिवन जाणवाय दिवन समजून दिवन चलोवन वचच्या देवाक कोणे विंगड करियेत म्हजे ताव न्हू जिविता रुपयार म्हजे ते येवन तो बिडार करता कोणे ताका विंगड करियेत 7 रुपयार नीती रुपयार शांती रुपयार समाधानी रुपयार कृपे रुपयार सत्य रुपयार जाणवाय रुपयार उजवाडा रुपयार पवित्रपणा रुपयार भगवंतपणा रुपयार जाणवाय रुपयार आनी सभा रितीनी जे देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता त्या रितीन तो म्हणजे ते येवन बिडार करता कोणे ताका विंगड करियेत देखून तू सांपावलो म्हणटा रोमाघरां बरोवन 12 आवस्वर 1 आनी 1 वळीन तो 3री वळ रोमाघरां पयल्या पत्रांत आवस्वर 12 वळ 1 तावन 3 सांपावलो म्हणटा तुमकां तुम्ही देवाक समर्पण दिया एक जीवें बलिदान जावन ताणें तुमच्या थंय येवन बिडार करचे खातीर ताणें तुमच्या थंय येवन बिडार करचे खातीर तुमकां तुम्ही एक जीवें बलिदान जावन सुम्याक समर्पण दिया म्हणटा देवाचें उतर ऐका तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले वोड काकुळतीचो उगडास देवान तुका आनी म्हाका आमकां दाखयलेले वोड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी पळय न्ही तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया तुमकांच तुमी देवाक दिया देखून आमी म्हणटा न्ही ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका काय म्हणटा ना म्हणून मात शिकल्यात ताजो गूढ अर्थ आनी समजूंक ना बदलाक आसा आमकां आयको मेळटा देवाचें उतर आमकां तर एक न्ही वरांगटल्यान तुमकां हांव सांगूंक शकता जुवांचो वांजेल आवस्वर 14 वळ 9 तावन 11 ऐका जुवांचो वांजेल आवस्वर 14 वळ 9 तावन 11 देवाचें उतर कितें म्हणटा जेजूस आमकां सांगता जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हळ्यार हांव आसा म्हणलो देव मनीस जाल्यार जेजू थंय येवन बिडार करना आसा म्हणल्यार आमकां सत कळी जाता उगडापण जाता ऐका जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसोनी इतलो तेंप हांव तुमचे संगत आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजोना हांव कोण म्हणून तुका आनी समजना गी जाणें म्हाका पळयलां म्हणटा जेजू ताणें बापाकी पळयलां आयकलें गी जेजू कोणें पळयलां तांणी बापाक पळयलां कित्याक मुखार एका 10वी आनी 11वी वळ हांव बापा सवें आसा हांव बापा सवें एकवटला आनी बाप म्हजे सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें एकवटला हें तूं सतमानी नाय गी आनी कितें समजना गी आनी हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां म्हजे सक्तीन हांव उलयना हांव तुमचे लागीं उलयतां ती उतरां हांव म्हजेच तकी उलयना बापच म्हजे सवें सत म्हणलो बाप जीव म्हणलो बाप कितें मोग म्हणलो बाप उजवाड म्हणलो बाप जानवाय म्हणलो बाप कृपा म्हणलो बाप आत्मा म्हणलो बाप मुजे ते आसोन तो तुजे लागीं उलयता म्हणलें तूं नेनाय गी बापूस म्हजे संगी आसोन उलयता गे पळया सवार पटी काल सांग उलोवन आसलो एकलो भाव म्हाका मेळोंक आयलो तो म्हणालो फादर तुम्ही थंय आल्तारींत उलयतना तुम्ही न्ही फादर तुम्ही हांगा आमच्या सांगात आसतना तुम्ही आमचे बरी आसात तुम्ही ते आल्तारीर आसतना तुम्ही आमचे बरी नात आनी सांगलें हांव तुमचे बरी ना कित्याक म्हळ्यार हांव तुज्या जाग्यार ना हांव ताज्या जाग्यार राव आनी तो म्हज्या मुखांत हांव न्ही तो उलयता म्हळ्यार
हांव उलयना भियेनाकात देखून तो हांगा उलयल्या बरी हांव तुमकां सांगता मेळटाना थंय तुमचे सांगता आसतना हांव अशें उलयना पण हांगा आसतना वय तो पवित्र आत्मो प्रेरक आत्मो देवाचो पवित्र आत्मो म्हजेर आशिल्लो तो उलयता हांगा आसतना ताका महिमा आनी दुसऱ्यांक सुकवणी मेळना भियेनाकात तुम्ही कितलें वत्ताय केल्या मेळना महिमा ताका मान ताका पदवी ताका राजवटी ताका वडवीक ताका देखूनच परतून आमी वाचता 20वी ओळ आनी 23वी ओळ 20 and 23 जुआंव समाजाल आवाजवर 14 ओळ 20 आनी उपरांत 23 हांव म्हज्या बापा थंय हांव म्हज्या बापा थंय आसा तुमी म्हजे थंय तुमी म्हजे थंय आसात हांव तुमचे थंय आसा हांव तुमचे थंय आसा त्या दिसा तुमी सदमत पळया न्ही हे सत उगडापेन जाल्ल्या उपरांत म्हाका कांय भेना बाप म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय हांव बापा थंय हांव जेजू थंय ते म्हजे थंय तरी एक देव म्हजे थंय सदां काळ आसा देखून आज खंय गेल्यार कोणी एकली आसतना फादर तुमी तुमचे ते उतार आमकां धैर्य दिता फादर हांव एकले न्ही फादर हांव एकसुरी न्ही फादर हांव एकसुरो न्ही फादर बाप पूत म्हणजे पवित्र म्हजे सगळे आसात फादर देखून म्हाका कांय म्हणना फादर पण ब्रेसरा 9 कडेन मागणें जावन येता येताना हांव ब्रह्मावर पावलो ती आमची बहीण तिका एक्सिडेंट जावन वय पाठीच्या कण्याचें ऑपरेशन जावन मेजर सर्जरी जावन तिका सोलोंक कस जातात ते म्हणाले म्हजो जेजू म्हजे सगळे आसा फादर रांदूंक की हांव तो रांदता आनी इगर्जेंत हांव तो प्रेयर कंडक्ट करता आनी थंय सकाळी सक्रामेंताची आराधना हांवच सोलोन व्हरता म्हणाली ती म्हणाली कोण म्हज्या मुखान जेजू सोलोन व्हरता फादर म्हाका तो आदार दिता पळया न्ही हातांत क्रस्चस घालना ती ती कुजनात तिच्या म्हाताऱ्या घोवाक रांदून वाडटा तीच वेळार थंय सक्रामेंताची आराधना वचून इगर्जेंत मागण्या सोलोन व्हरता आनी ती म्हणटा म्हाका म्हजो जेजू आदार दिता फादर आमी 1 म्हयन्याची रजा काडून आस्पत्रेन बसता आसले हांव 1 म्हयन्याची रजा काडून आमी खंय घरा बसता आसले हांव न्ही पळया ह्या बहिणीची साक्ष पळया कित्याक ती जाणा एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगण म्हाका बगाना सोमी आसो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसलीच भिरांत म्हाका ना भियेनाका तुमकां आसा जावं पुरो तुमकां आसा जावं पुरो कित्याक हांव कोणाच्या हातांत ना हांव ताच्या हातांत आसा देखून कसलीच भिरांत म्हाका ना या प्रमाणे तुमच्या थंय ताका येवन बिडार करूंक तुमकांच तुमी एक जिवें बलिदान जावन समर्पण दिया आनी त्या दाळा ताजी उतरां तुमकां समजतलीं खंय गेल्यार कोण तुजे सवय आसा मॅथ्यू 28:20 आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया हांवें सांगिल्लें सगळें पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हूण तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा देखून 7 रुपार मोगा रुपार उजवाडा रुपार जानवा रुपार कुरपे रुपार जिवा रुपार जिविता रुपार तो आमचे समय आसा सदां काल आसा खंय गेल्यार आसा देखून तो कीर्तन 130 आनी 9-8वी ओळ आमकां सांगता साम 139:8 कीर्तन 130 आनी 9-8वी ओळ खंय गेल्यार हांव एक सुरोने सगळ्या सोडून गेल्यार म्हजे सवय देव म्हजे थंय आसलो देव म्हाका आदार दिता पाताळांत वचून बसल्यार म्हजो देव म्हाका सोडिना पांत्याचे पाकाटे घेवन गेल्यार तो म्हाका सांडिना म्हणटा देवाचे उतर ऐका सर्गार हांव चडान जाल्यार थंय तूं आसाय थंय तो म्हजे सवय आसा पाताळाक हांव आड पडन पाताळांत वचून हांव आड पडल्यार थंय तूं आसाय थंय तो म्हजे सवय आसा आनी पांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यार हांव उबोवन गेल्यार दर्या पलतडी वचून वचून हांव एक सुरो म्हणून चिंतून रावल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोन व्हरतलो पळया न्ही देखून भाव भयणी सत उगड्या पेन जाल्ल्या घडयेतावन फाटल्या 18 वर्सांत हांव
एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मोजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका भोगाना सोमी आसो उजवो हात मोजेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसलीच बेरात जिनेच्या सरदेसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी समकतलो हांव गायनांनी. देखून सोम्याक तुमचे थंय येवन बिडार करूंक अवकाश दिया. देखून सनिमाने हांव तुमकां सांगता उगडापणाच्या बुकांत आवसवर 21 वळ 3 तावन ऐका. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 3 to 5. देवाचे उतार कितें म्हणटा जें कितें हांवें पर्यंत सांगलें आतां तुमकां समजतलें. देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका. आनी सिंहासनाच्या कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो एक व्हड थाळो हे परी म्हणलो आतां पुणी मनशा मध्ये देवाचें बिडार आतां आपण इतलें आयकून तरी समजलें गी आतां पुणी मनशा मध्ये देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मध्ये रावतलो ती ताची पर्जा जातली आनी तो तांचे मध्ये सदांच जियेतलो तो देव जातलो जियेता तो देव जातलो तांचे मध्ये सदांच जियेता तो देव जातलो. खरो देव निज देव एकच देव बरो देव तुझे सवे सदांकाल जियेतलो. तुमचे सवे सदांकाल जियोसो देव जातलो. त्या देवाक आमी स्वीकार करया भाव भयणीनो. त्या देवात आमी घट्ट रावया भावार्थान थीर जावया मात्र न्ही बरोवशान ताका उलो मारया ताच्या मोगांत आमी एकवटान जियेया. त्या दाळ आमी म्हणूंक शकता तूं आनी हांव त्या एका खऱ्या निजा देवा थंय एकवटल्यान वयतर मात्र आमी म्हणूंक शकता एकवटान जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जियो. देखून हे सत आज तुका आनी म्हाका आमकां उगडापेन जाला वयतर आज तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते हर एकल्या ते पयलो स्थान काळजान मनान कुडींत आनी आत्म्यांत कोणाक हांव आसा तुमचे सवय आसा सदांकाळ आसा म्हणल्यार देवाक दिवन जियेता तर तुका आनी म्हाका कितेंच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं जावन आसा मंदिर देवाचे देवान केला तुका आपल्या सारक्याचे. तूं जावन आसा मंदिर देवाचे देवान केला तुका आपल्या सारक्याचे. ताचे बरी पवित्रपण चोरच्या ताचे बरी पवित्रपण चोरच्या खंगे तुकाच तूं देणे भरते कुडीसो तुझ्या तूं बेस्वाट